सच्चे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 103 verse 8. सर्वेस्प दयाळ आणि कृपाळ सोसनीक आणि मोगान भरलेलो. verse 9. तो सदांकाल आरोप लावचो ना सासनाक राग धरून रावचो ना. Psalm 103 verse 13. जसो बापय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपणाक भियातऱ्यांची दया करता. आपणाक भियातऱ्यांची दया करता. एगडे भर आमचे दोळ्यांत आंब्या. ह्या सकाळीच्या वेळार देवाक आज आमी अर्घा दिवया वाकणया आनी दिनवास या. आपणा भियातऱ्यांची तो कंटिन्यू दया करतालो देव आमचो जावन आसा. मंगळा बापा ह्या सकाळीच्या वेळार तुका आमी अर्घा दिता बापा. तुका आमी वाकणटा बापा. तुका आमी दिनवासता. हर एक रात तू आमकां मोआपुरम्यान राखून उजवाड पळोवंक तूं आमकां फोव करताय. तुज्या अगणीत मोगान तूं आमकां भरतें आसाय बापा. तुज्या हर उपकारा खातीर तुवें आमच्या जिवितांत देवयल्या बेसांवा खातीर काळजांत तुका आमी अर्घ दिता वाकणटा दिनवासता आनी होगळसिता. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या सकाळीच्या वेळार एक मोठवे देवाची उतरां आसो आमी नियाळ करया. Proverbs chapter 12 verse 25 एकडे पळया. म्हणण्याच्या पुस्तकांत 22:12-25 एकडे आमी आयकुया. वेळार खंत मनशाच्या काळजाचेर जडाय घालता. खंत मनशाच्या काळजाचेर जडाय घालता पूण एक बरें उतर आनी एक बरें उतार ताका संतोष दिता. ताका संतोष दिता. बरें उतार आज आमच्या काळजाक संतोष दिता. त्या खातीर Psalm chapter 119 verse 68 देव म्हणटा की देवाची उतर आमकां म्हणटा की तो बरो आनी बरें ते आमच्या जिवितान करता. देव बरो. परतून Psalm chapter 100 verse 5 म्हणटा की कित्याक तो बरो ताका अर्घ दिवया सासणाच्या सासना ताका आमी स्तुती करया वाकणया. आज हांगा आमकां म्हणटा की Proverbs chapter 12 verse 25 खंत मनशाच्या काळजाचेर जडाय घालता. आज हे खंतीद्वारे आमची पिडा वाडते आसा. शुगर वाडते आसा.
खंत किती म्हणून म्हाका कळीत ना. पर एका कन्वेन्शनान हे भयण म्हणाले, ब्रदर प्लीज 1 मिनट उलोवंक आसा, 1 मिनट. हांव बिजी आसलो. हांव विचारलें कितें जालें. ब्रदर म्हाका टेंशन. हांव कितें टेंशन. म्हाका कळीत ना, म्हाका टेंशन. अरे तुका खंयचें टेंशन आसा. भुरग्यांच्या विशयान टेंशन घे, घोवाच्या विशयान टेंशन घे, पयशे ना म्हण टेंशन घे, काम ना म्हण टेंशन घे. तुका टेंशन कित्याचें जावन आसा. ब्रदर म्हाका कळीत ना. म्हाका हाय ब्लड प्रेशर आसा, हाय शुगर आसा, हाय कोलेस्ट्रॉल आसा, बट कंटिन्यू म्हाका टेंशन. रातची न्हीद पडना. सुमार 5 वर्सां जावन म्हाका रातची न्हीद पडना. पण तुका पर्टिक्युलर टेंशन कितें तें म्हाका कळीत ना. थोड्या जाणां आमकां टेंशन कितें आसा आमकांच कळीत ना. अट्रास टेंशन टेंशन टेंशन. आज परतून वाचया आमी प्रोवर्ब चॅप्टर 12 वर्स 25 कडेन वाचया. खंत मनशाच्या काळजाचे जडाय घालता, मनशाच्या काळजाचे जडाय घालता, पूण एक बरें उतर एक बरें उतार ताका संतोष ताका दिता. संतोष दिता. 3 दीस कन्वेन्शन अटेंड जावन तिसऱ्या दिसा आखरीच्या वेळा ते म्हणा लागले की ब्रदर म्हज्या काळजार आसता. आनी ही भयण आखरी रिट्रीट जावन म्हणा लागली की देवाच्या उतरान म्हाका समाधान फोव जाला. कितें सगळे दूख कश्ट हिराराय अस्कत घेवन येयली. ह्या 3 दिसा कन्वेन्शनान देवान म्हजेतान पयस केले. मात्र न्ही, देवान म्हाका समाधान लाभयलें. आज म्हज्या मुसराक चॅप्टर 30 वर्स 21 to 25 हेकडे पळय आमी. तू तुकाच खंतीचे आदीन करी तू नाका, तुकाच खंतीच्या आदीन करी नाका. आज त्या खातीर जेजू म्हणटा की जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 अकरेचे वडे म्हणटा की खंत करची सोड सोड, खंत करची सोड सोड आनी खंत घेवन बसो नाका. खंत कन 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 जायते फुडें आमच्या मुखामळांत लक्षणांत नातलें बरें जालां. आमच्या मुखामळ सदांच सॅड, दोळांतली दुकां, ल्हानशे विशय. म्हज्या मगाचे न्हू त्याच जेजून आमकां म्हणलां खंत करची सोड सोड तूं. कित्याक तूं सदांच मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 7 म्हज्या लागीं माग, हांव तुका दितालो देव जावन आसा. हांव तुका दितालो देव जावन आसा, अविस्वासी देव जावन आसा. इतलेंच की पाताक म्हणल्यार देवसराच्या हातांत तावन, काळोखाच्या पदवेंत तावन, ताच्या बुलोवण्यांत तावन, ताच्या वोंदोळ्यांत तावन आमी भायर येवंक जाय. तितलेंच. आनी तुज्या आनी तुजो देवाचो संबंद एक दोरशी जाल्यार जे कितेंय जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14 म्हणटा की जे कितेंय तूं माग देव तुका प्राप्त करतलो आनी फावो करतलो. इकडे परतून वाचया सिराक चॅप्टर 30 वर्स 21 to 25 वाचया. तू तुकाच खंतीचे आदीन करी तू नाका, तुकाच खंतीच्या आदीन करी नाका. चिंता करून तुकाच वळवळाय चिंता नाका. करून टेंशन घेवन घडये अक्को दिशी चिंतून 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 तुकाच वळवळाय नाका. तुकाच वळवळाय नाका. खंत केल्लो वयस जाल्यार खंत म्हज्या मगजून क्विकली आमकां वायट संवय बलिकान सोडटा. जायते फावटी थोडे जाण कितें आपया ते म्हाका टेंशन आसा. कितें टेंशन म्हाका कळीत ना. बेश्टे म्हण मागीर नीब सांगता म्हज्या मगजचे न्हू. आज उतार म्हणटा परतून वाचया अपूर्व्यान आमी. तू तुकाच खंतीचे आदीन करी नाका, खंतीच्या आदीन करी नाका. चिंता करून तुकाच वळवळाय नाका. तुकाच तूं वळवळाय नाका. काळजाचो संतोष काळजाचो संतोष मनशांचे जिवीत, मनशाचे जिवीत, आनंदाचे आवक वाडयता. आनंद ताचे आवक वाडयता. आज तुजे आवक वाडायचे जाल्यार खंत तुवें पयस करूंक जाय. खंत केल्ली वय जाल्यार शुगर घी, BP घी, विंगड विंगड पिडा आमच्या जिवितान सयत व्हरते रावतली. त्या खातीर आमचे समस्या सगळे परिहार करतलो जेजू आमच्या सांगात आसा. त्या खातीर म्हज्या मगाचे न्हू सगळे आमचे हार भार आयज साम चॅप्टर 68 वर्स एकडे पळया अपूर्व्यान आमकां उठा 68 वर्स 19 पळया. सदैव जावन सर्वेस्पर दिसान दीस आमचो भारत ववयता. कित्याक देव आमचो सोडवणदार. इकडे वाचया आमी. सदैव जावन सर्वेस्पर दिसान दीस आमचो भारत ववयता. दिसान दीस आमचो भारत ववयता. देव आमचो सोडवणदार. देव आमचो सोडवणदार. देव म्हजो आनी तुजो सोडवणदार. वळी 20 वाचया इकडे. आमचो देव तारणाचो देव. आमचो देव तारणाचो देव. सर्वेस्पर देव. सर्वेस्पर देव आमकां मरणांतली निवारता. मरणांतली आमकां निवारता. सर्वेस्पर देव मरणांतली निवारता. म्हज्या मगजचे न्हू फाटल्या दिसा एका भयणीन एक टेस्टमनी दिल्ली अपूर्वान युट्यूबार डिक्लेअर करून तिणें अपूर्वाची टेस्टमनी ती सांगूंक लागली की ब्रदर
म्हाका कॅन्सर म्हणल्यार सेकंड स्टेज कॅन्सर आनी हर एक दिसा वर्ड ऑफ गॉड वाचून आसली म्हजे किमोस जालो सगळें जालें एक खंयच्याय वस्तून सिंगल म्हाका भे दिसना थर्ड एक म्हजे केस जडून वचूना आनी फोर्थ ती म्हणा लागली ना हांतुरणार बसून हांव रडोंक ना कित्याक म्हळ्यार म्हाका कन्फर्म कळीत आसलें की म्हाका रचलो देव म्हज्या सांगात आसा तो म्हाका मरना तो निवारतलो देव जावन आसा एवरी डे हांव वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करतली एवरी डे देवाच्या उतराचेर मग्न जावन रावली देवान ह्या सगळ्या समस्या निवारले मात्र न्हय लास्ट फायनल रिपोर्ट आयलो की नो कॅन्सर कित्याक सगळे रेडिएशनांत इवन किमो दिवन सगळी म्हजी पिडा जेजून स्मूथली काडून व्हेली शिवाय एखादी म्हाका दूख बगोना आज म्हणटा की उतार देवाचे आमचो देव तारणाचो देव आमचो देव मरणांतली आमकां निवारता एकडे आमचो हात उक्ते दवरया ह्या सकाळच्या वेळार जण एकले सांगत म्हणया वेळार सदैव जावन सर्वीस पोर सदैव जावन सर्वीस दिसान दीस आमचो भारतो वमयता दिसान दीस आमचो भारतो दिसान दीस आमचो भारतो वमयता दिसान दीस आमचो भारतो देव आमचो सडवणदार देव आमचो देव आमचो सडवणदार देव आमचो सदैव जावन सर्वीस पोर सदैव जावन सर्वीस दिसान दीस आमचो भारतो वमयता दिसान दीस आमचो भारतो देव आमचो सडवणदार देव आमचो आमचो देव तारणाचो देव आमचो देव आमचो देव तारणाचो देव आमचो देव आमचो देव तारणाचो देव आमचो देव तारणाचो सर्वेस देव पोर देव आमकां मरणांतली निवारता सर्वेस पोर देव आमकां मरणांतली निवारता सर्वेस पोर देव आमकां मरणांतली निवारता सर्वेस पोर देव आमकां मरणांतली निवारता सुम्या जेजू आयच्या दिसा आमच्या जिवितांत येवची आमच्या जिवितांत सगळी खंत बेजाराय सगळी खंत बेजाराय हिराराय अस्कतकाय कावजणी भिरांत नापैसकर सुम्या जेजू संवसारी वस्तूचेर पातयेवन जायते पोटी खंत बेजाराय म्हज्या मोतींत रिगला सुम्या जेजू आज तूं म्हाका सांबाळून व्हर आज तूं म्हाका सांबाळून व्हर आज तूं म्हाका चलोवन व्हर आज तूं म्हाका चलोवन आज तूं म्हाका राखोवन व्हर आज तूं म्हाका राखोवन व्हर हालेलुया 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 एक भर ह्या वेळार आमी गायनात भाग घेत आसतना आमची चिपीत आमी सुमेच्या समर्पण दिवया अपूर्वेन गायनात भाग घेवन हांगाचे 2 टेस्टमनी भोव अपूर्वेन आमी आयकुया ह्या वेळार मुगादर्या सर्वीस पुरा मुजा मुगाळ जीवदातरा हरसूंक तुका येरसनारा दी कृपा काकुळदरा मुगादर्या सर्वीस पुरा मुजा मुगाळ जीवदातरा हरसूंक तुका येरसनारा दी कृपा काकुळदरा संत्रळी गडपाताळी पातळी वैभव सुम्या तुझो काळजान सदां काळी मनान सांज सकाळी पेटय मोगा उजो ओ संत्रळी पातळी वैभव सुम्या तुझो काळजान सदां काळी मनान सांज सकाळी हांव मंगळूरतान उलयतां प्रिसिल्ला लोबो हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां साक्स दिवंक वेळ जाल्ल्या खातीर पश्चाताप पावतां म्हजी पयली साक्स म्हाका शेळ कोंकली
आसली. आमी ब्रदराक प्रकाशाक मेसेज केली आनी ताणें आमकां देवाचें उतार दिलें. आमी तें मागलें, सदां मागलें. म्हजी शेळकोंकली गूण जाली. दुसरी साक्स, म्हज्या सुनेक अर्द्यांत तोपणी सुरू जाली. आमी भियेल्यां आनी वखदाक आपोणेलें आनी ब्रदराक आमी मेसेज केली. ताणें आमकां देवाचें उतार दिलें. आमी तें देवा लागीं मागलें. आतां तें बरें जालां. म्हजी नात पोटाक खावंक आयकनासलें. आमी देवा कडेन मागलें. तेंत देवाचें उतार आमी रिपीट केलें. आतां ताका शेळ कोंकली तापी आसलो. ते सगळ्यांत गूण जावन तें पोटाक खाता आनी बरेंक निस्कालाक वता. तशें म्हजी चवथी साक्स, म्हज्या दोगां पुतांक काम नासलें. तांकां आतां बरें काम मेळ्ळें. त्या देखून देवाक हांव अर्गां दितां. देवान आमकां मस्तू ल्हान आनी व्हड उपकार दिल्यात देखून काळजान थावन देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचेर देवाची दारां आशिर्वादां मागता. तशें महिमा तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, अर्गां तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव शैलेश कोडयाळटावन म्हजी एक टेस्टिमनी दिवंक आशेता. हांवें बैल्या गांवांक कामाच्या सोदनेर वेचे निर्धार घेतले आनी म्हाका एका म्हयन्या भितर काम मेळ्ळां जे म्हूण हांवें एक पेटिशन घाल्लें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव आनी म्हजे कुटुंबान सदांय रिपीट करनासल्या आनी आमी मागिल्ल्या प्रमाणे एका म्हयन्या भितर म्हाका काम फावो जालें. देवान केल्ल्या आजापा खातीर धन्य देवाक अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 5 भासोणी ह्या वेळा जणेकली आमी उसारया आनी हांगा जे कितें पोस्टर घाला भोव आपुर्बान वाचया, सांगाता म्हणून वाचया आनी सुमेची सकत सुमेची दैवी कृपा आमी जणेकली अनुभव करया. म्हणया साम चॅप्टर 55 वर्स 22. तुझे वचे सर्वेस्पराचे सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. प्रामाणीक मनशाक तो केदीस दंडलो दिवचो ना. आयसाया चॅप्टर 26 वर्स 4. सर्वेस्पराचे सदांच विश्वास दवर कित्याक सर्वेस्पर एक सासणी खराब. साम चॅप्टर 37 वर्स 4. सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद. तुझे काळीज अत्रेकता ते तो तुका दितलो. एझेकियल चॅप्टर 36 वर्स 27. म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे चलाशे करतलो आनी म्हजो आज्ञा तुमी पाळीशे करतलो. साम चॅप्टर 9 वर्स 18. कित्याक गरजेवंताक तो सासनाक विसरना. दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. परत हांगाची 2 टेस्टिमनी आपुरबायन आयकूया. हांव म्हज्या डाडाची साक्स दिवंक आशेतां. फेब्रुवारी ते डाडाक पांय दूख स्टार्ट जालो. तशें आमी डॉक्टर कशीन वयताना डॉक्टरान सांगलें कांय ना, नॉर्मल म्हणून. आमी घरा पाटी आयल्या उपरांत डाडाक कठीण दूख आसली आनी ताका सोदूंक जायनासलें. मस्त प्रॉब्लेम्स जाले. मागीर डॉक्टरान परतून वयताना ताका एंटीबायोटिक्स दिल्यो. जाल्या उपरांत ताका एंकलाक इन्फेक्शन आयलें. खंय तो आयलें तें म्हूण समजनासलें. आयलें मागीर डाडाक एडमीट करीचें म्हूण सांगलें. तांचो मस्त पू आनी प्रबरला म्हूण सांगलें. डॅडी एक ऑलरेडी डायबिटीक पेशंट जावन आसलो. मागीर थंय हॉस्पिटलान गेल्या उपरांत ऑपरेशन केलें जाल्यार कांय बरें पडनासलें. हाय शुगर आसलें. तशें मागीर हांवें पिटिशन घालें ब्रदर प्रकाशाक. मागीर हांव आनी डाडा वर्स केदाळे रिपीट करनासलें. मागीर आमी कोडयाळ आस्पत्रेक गेल्या उपरांत डॉक्टरान सांगलें पांयाक कांय करूंक जायना, पांय कातरीचे येता म्हणून. मस्त बेजार जालें. बट स्टील आमी देवा वयर मस्त पातयेनी दवरली. देवान कालेक केल्यार बऱ्याक करचें म्हणून. तशें पांय एम्प्युटेशन केलो. बऱ्या तरेन ऑपरेशन जालें. विदीन 15 days डाडाचो पांय रिकवर जावन येवन ताल्लो. आनी आतां 4 months जाल्या उपरांत डाडाक प्रोस्थेटीक लिंब मेळ्ळा आनी डाडा बऱ्या तरेन ताच्या पांयान चलोवन आसा. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. From the rising of the sun to its setting, the name of the Lord is to be praised. Amen. Love you, Lord. म्हजें नांव रेश्मा. हांव सुरत कालतान उलयतां. हांव म्हज्या पुताची साक्स दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताक 5 वर्सां. तो कांयच उलयनासलो. थोडें ताका जाय आसलें तो इसान खाण घेतालो. आमी मस्त कंतिश्ट जावन आसल्या. तशेंच आमी ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक आमची विनवणी धाडली. तांणी आमच्या खातीर मागलें आनी म्हज्या चेडक्या खातीर तांणी मागोवन तांणी
वांजेलाची उतरां धाडली ती आमी आमच्या मागण्यांत कुटुंबाच्या मागण्यांत वैयक्तीक मागण्यांत आमी रिपीट करनत आसले हांव. तशें आतां म्हज्यो चेडको 2 वर्ड्स 3 वर्ड्स तशेंच सेंटेन्सां उलोवंक शिकला. पूण ताका इल्लेशें कश्ट जाते आसा इस्कालान ताचें होमवर्क करूंक बरोवंक. देव ताका कृपा दितलो म्हणून हांव आशेतां. तशेंच ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक हांव बरें मागतां. देव तांकां बरी भलायकी दिवं दी, तांच्या मिसावांच्या कामांत तांकां यशस्वी जावं दी म्हणून मागतां. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस. म्हज्या मगाच्यानो प्रत्येक तरान आज सुमयाचेर आमचो पूर्ण भरोसो दवरया. प्रवर्ब चॅप्टर 15 वर्स 13 म्हणटा की संतोष भरीत काळीज मुखामळ परजळेशें करता, पूण काळजाची खंत आत्म्याचेर भार घालता. साहित्य एवढ्या मागण्यात सकयल पडला हांव मागणें करूंक जायना, कितें करचें कळीत ना. खंतीद्वारी आमी अस्कस जाल्या, खंतीद्वारी आमी कांगाल जाल्या. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया, आमच्या हात उक्ते दवरया. आज खंतीद्वारी तूं पिड्यान पडलाय, खंतीद्वारी हॉस्पिटलांत भायर येवंक जायना, खंतीद्वारी आज तूं कांगाल जालें, खंतीद्वारी तूं अस्कस जालें. सगळें तुवें जिवीत जेजूच्या हातांत समर्पण दिया आनी मागया. मोगाळा बापा, जेजूच्या नांवान आज मागता बापा, खंत आमच्या काळजाचेर झाडाय घालून आसा, खंत आमकां अस्कत करते आसा बापा. आज तूं आमकां राखून व्हर बापा. खंत आमच्या काळजाचेर झाडाय घाली नासतना, खंत आमच्या जिविताचेर दबाव घालनासतना आज तुजी बेसांवां, तुजी आशिर्वादां, तुजी कृपा आमच्या जिवितां वळोवन येवं दी. सगळ्या वायटांतल्यान तूं आमकां निवार, सर्गीच्या सक्तीन तूं आमकां भर. आयच्या दिसा आमकां तूं आशिर्वादीत कर. आज आमी हाता घालचे सगळीं कामां बेसांवांनी भर, कृपेन भर, देण्यान भर, फळान भर म्हणून तुज्या लागीं परत मागता. आमेन. म्हज्या मगाच्यानो आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे मार्चाच्या 26 एप्रिलाच्या 2 तारीख पर्यंत आमचे युकेंत रिट्रीट आसा. दयकरून तुमचे एकच विनवणी करची की एक नामान बरी तुमी म्हज्या खातीर मागूंक जाय. ह्या दिसांनी म्हजी भलायकी तितली बरी ना. तुमचे मागणेस म्हाका घटाय दिता आनी बळ दिता. आतां डेट आनी प्लेस अनाउन्स करता, जस्ट नोट करा आनी एकामेकाक सांगा. व्हडा संख्यान तुमी येया आनी सुमयेची सकत तुमी अनुभव करा. आवर लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च ग्रीनफोर्ड त्या सुवातेर म्हज्या मोगाच्यानो मार्चाच्या 26 दनपार 3:30 ta 7:30 वरां पर्यंत आनी तशेंच एप्रिलाच्या 2 तारखेर सेम प्लेसीर 3:30 ta 4:30 वरां पर्यंत. मागीर तशेंच म्हज्या मोगाच्यानो द 5 वुन्स प्रेशियस वुन्स चर्च ब्रँडफिल्ड त्या सुवातेर 27 तारखेर मार्चाच्या अंतावन मार्चाची 27 तारीख आनी एप्रिलाची 1 तारीख 2 दीस ते आसतले. मार्चाचे 27 एप्रिल 1 5 वरां तावन 8 वरां पर्यंत त्या सुवाते या आनी सुमयेच्या दैवी सक्तेचो अनुभव करया. सेंट तेरेजा चर्च नोटिंगहाम त्या सुवातेर 30 तारीख मार्चाच्या सांजे 6 वरां तावन राती 9 वरां पर्यंत त्या सुवातेर येया. म्हज्या मोगाच्यानो तशेंच सेंट बर्नर्ड RC चर्च मॅन्चेस्टर त्या सुवातेर मार्चाच्या 30 आनी 31 मार्च सांजे 6 तावन 9 वरां पर्यंत आसतले. दयकन हांगा पोस्टर आसा, हांव सांगूंक गेले चडून जाला जावं फ्रो ह्या पोस्टर बरें करून पळया, फॉरवर्ड करा एकामेकांक, व्हडा संख्यान लोकांक सांगा आनी सुमयेची सकत अनुभव करा. परत म्हणटा की म्हज्या खातीर एक नामान बरें तें मागूंक जाय. परत छान टेस्टमनी ऐकूया. तसो जेजू आयचे दीस आशिर्वादीत करूं दी, बेसावांनी भरूं दी, कृपेन भरूं दी. आमेन. हांव लविना म्हजीच टेस्टमनी दिवंक आशेता. जुलायच्या 17 तारखेर सकाळीं म्हज्या आंगान कठीण दूख सुरू जाली. इतलें दूख आसलें की उस्वास काडूंक कश्ट मारतालें. बसूंकय जावना, न्हिदूंकय जावना. कुटुंबाची आनी मोगाची एका फॅमिली फंक्शनाच्या मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवन आसले वरवीं तांकां फोन करूंकय जावना. तवड म्हज्या मोबायलार हांवें डिवायन मर्सी चॅनलार ब्रदर प्रकाशान सोलोनवरच्या सकाळींच्या मागण्यांत भाग घेतलो. मागण्याक हेर जावन येताना जेजून म्हाका गूण केलो. इतलें व्हड आजाप केल्ल्या जेजूक जावं अर्गां, होगलाप आनी महिमा. तशेंच ह्या चॅनलार मागणें सोलोवन संवसारभर लोकांचो बोवार्थ जिवो दवरच्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या पंगडाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हांव मडन कापतावन उलयतां.
8 इयर्साच्या म्हज्या तुवेच्या विशयान टेस्टिमोनी दिवंक हांव आशेतां. फाटल्या 2 वर्सां तावन एका पटकनीच्या प्रॉब्लमान तावन तें सफर जावन आसलें. घरचें मेडिसीन आनी डॉक्टराचें मेडिसीन कितलें केल्यारय ताची तोळ तोळ सतो नासल्या पटकनी गूण जायनासली. 2 वर्सांनी 2 पटाचें स्कॅनिंग केलां. तेव्हा करका रिपोर्ट पुरा नॉर्मल आसलो. केल्लें फूड आंगाक लागनासतना बिलो मिनिमम वेटाक तें आयलें. अखेरेक फ्रेंड्स आनी फॅमिली तावन ब्रदर प्रकाशाच्या प्रेयराच्या विशयान कळीत जालें. फेब्रुवारींत हांवें पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलो. ते देवाचे उतार भक्तीपणान हांव रिपीट करनासली आनी तुवे कडेनय हांवें रिपीट करूंक म्हणटाली. देवाक असाध्य जाल्लें कितेंय ना म्हणलो तो बरोसो म्हजो नीस जालो. 1 म्हयन्यांनी ताची पडकांनी कंप्लीट तरान गूण जाली आनी ताका बरी भलायकी मेळ्ळी. म्हज्या जिणेंत येदोड उपकार केल्ल्या देवाक काळजांतावन आर्गां आर्गां आर्गां. टेस्टिमोनी दिवंक डिले जाल्ल्याक पश्चाताप पावतां. म्हज्या तुवे खातीर प्रे केल्ल्या डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची विस्नार आशिर्वाद ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या सर्वांचेर आसूं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. ब्रदर प्रकाश, हांव इंदिरा गोंयांसान उलयतां. हांव म्हजी मम्मीची टेस्टमनी दिवंक सोदतां. ती युकेन आसा. डिसेंबराच्या म्हयन्यान ती थंय गेली. वेचे पयलीं तिणें आपले दाळेचे डॉक्टराची वचून डेंटिस्टाची वचून दाढी फील केलेली. 6 म्हयने देखून तिका कांयच प्रॉब्लेम नासलेली. आनी फाटल्या म्हयन्यान जुनांत एंडिंगाक तिका दाढेचे प्रॉब्लेम जावंक लागले आनी दाढेक पॉकेट आयलें आनी तिच्यान तें खूब पेन जावपाक लागलें आनी खुबूच तिका त्रास जावपाक खावपाक पिवपाक त्रास जावपाक लागले. आनी तिणें म्हाका फोन केलो आयज सकाळीं रडोन सांगपाक लागली, बाय मातशें आपणा पासत माग आनी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल म्हूण. ती तुजें प्रेयर चयता सदांच. एवरी मॉर्निंग प्रेयर ती चयता आनी तशें हांवूय चयता. मॉर्निंग प्रेयर प्लस 3 o'clock प्रेयर जाता ती आमी दोगांय पळयता. आनी म्हाका सांगलें पेटिशन घाल म्हूण आपल्या पासत. आनी हांवें तें पेटिशन ब्रदर प्रकाशाक घातलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. Psalm 41 chapter 41 verse 3, Jeremiah chapter 33 verse 6. आनी तेज्या उपरांत आमी ते दोगांयनी रिपीट केलें जाता तितले पर्यंत रिपीट केलें आनी एक 3-3.5 वरां भितर तिचें तें पॉकेट फुटलें आनी तिका इतलो रिलीफ मेळ्ळो. ती दुकानी रडोन देवाक तिणें दिनवासले, आर्गां दिल्ले, भाकाणी केले आनी म्हाका परत फोन करून सांगलें, बाय आपण अशें घडलां, तूं ब्रदर प्रकाशाक सांग म्हणून की आपणाक देवान हात लायला आनी आपणाक तेकोवणी मेळ्ळ्या म्हणून. सो हांव म्हज्या काळजांतान म्हज्या दोनूय देवाक दिनवासतां, आर्गां दितां आनी प्रेज द लॉर्ड. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश तुका आनी तुज्या टिमीक हांव दिनवासतां आनी थँक्यू म्हज्या काळजाच्या खोलायेंतल्यान. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव क्लॅरेट. हांव अमेरिकाच्या न्यूयॉर्कांत आसां. 3 हप्त्या पयले म्हज्या 8 वर्सांच्या धुवेक ताप आयिल्लो. मागीर तोंडांत पुरा पोट जालें आनी निज्जो सुजल्यो. डॉक्टरान ताका वायरल इन्फेक्शन म्हणून वखद दिलें. ते वखद काण गेल्यार ताका सोमा जावं ना. मागीर ताका एंटीबायोटिक्स दिले. हाय डोस एंटीबायोटिक्स काण घेतना ताका बॉडी इचिंग सुरू जालें आनी तो ताप म्हज्या धाकट्या दुवेकी आयलो. 2 वर्सांच्या दुवेकी आयलो. हांवें ब्रदर प्रकाशाक आनी आमच्या प्रेयर ग्रुपाक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी ते वर्ड ऑफ गॉड काण घेवन मागलें. धाकट्या दुवेक ब्लिस्टर्स आनी पोड नासतना, एंटीबायोटिक्स नासतना ताप सुमार जालो. व्हडल्या दुवेकी अलर्जी आनी नासतना, दुसरे खंयचेय सायड इफेक्ट्स नासतना ताप सुमार जालो. ह्या हिलिंगाक आनी ब्लेसिंगाक हांव देवाक अर्गां दितां आनी म्हज्या सांगाता मागिल्ल्या सगळ्यांकी हांव उपकार बावडटां. प्रत्येक जावन ब्रदर प्रकाश आनी टिमाचो उपकार बावडटां आनी गरज आसच्या सगळ्यां खातीर हांव मागतां. आमेन.